मोगळा बापा हो वेळ तुझ्या हातात आम्ही समर्पण दिता पवित्रत्म्या तुका हांगासर स्वागत आमच्या मोदेगात या माध्यमांत आमच्या काळजांत आणि आमच्या मोतीन तुवें उलोवच्या खातीर तुका आमी स्वागत म्हणटा. तुजी खुशी आमचे थंय तूं कर सोम्या, तूं आमकां शिकय तुजी सतां आनी उडासान दवरचे परी आमच्या काळजांत आनी आमच्या मतींत ती कसय आमकां कुरपा दी. हे उतार तूं आमचे लागीं उलयत आसतना ते काड दवरूंक दुस्मनाक आमी सोडिनासतना तुका काम करूंक सोडूंक आनी तुजे उतार आमचे थंय फळ दिवच्याक आमी मागता. कितें आमी शिकोन आसा गी ताचेर तुजें उगडापण तुजें रेवलेशन आमच्या काळजांत आनी तूं उलय, तूं आमचो उपदेशक, तूं आमचो शिकोनदार, तूं आमकां समजणी दिवचो, तूं आमकां उगडापण दिवचो. तुमी आसले बरी उलोवंक आमकां सोडनाका. आमच्या जिवितांत चड आनी चड तुजें काम जावं दी म्हणून आमी मागता. म्हजे थंय आमचे थंय हर एकल्या थंय हे माध्यम तुज्या हातान आमी समर्पण दिता. तुजे उतार आमी ध्यान करचें ते हर एक तुका समर्पण दिता. तुज्या उतरांत जीव तूं फुंकू आनी आमकां उत्तेजन तूं दी, आमकां बोळ तूं दी. तुका महिमा जावं दी आमच्या थंय हर एकल्याच्या जिवितांत मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. आमेन. ओके, आमी शिकून आसा खंयच्या संगती विशयांत कस्ट अनवरां दोगदोनी परीक्षा ह्या आमचे समस्ये तरी एक संगती आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा आमकां दूख हाडचें आसलें, आमकां प्रेशरांतल्यान वसोंक करचें आसलें, ह्या आमकां तितली खुशी जायनातलें दिसलें सकट. आशिर्वाद येतना आमकां संतोश जाता, दादोसकाय जाता, बेसांव मेळटा आसतना आमकां सकट सफलता मेळटा आसतना फुलांची गजदी म्हणल्यार बरी आमकां अनुभवसूंक मेळटा आसतना त्या वेळाचेर आमकां सगळ्यांक भोव संतोश जाता. पूण हेरा वेळार कितें त्या विशयांत आमी पळयता आसा. आमी आदल्या बायबल स्टडीन शिकल्या देवान आमकां बसोवंक ना कितें आमकां सकट सर बरेंच जातलें, आमकां कश्ट येवचें ना म्हणून. बदलाक जेजून काले म्हळें ह्या संवसारांत कितें आसतलें म्हळां कश्ट आसता म्हळां, रायट. ह्या संवसारांत कश्ट आसतलें. देर वील बी ट्रिब्युलेशन्स इन दीस वर्ल्ड. कश्ट आसतलें. मागीर कितें जेजून म्हळां आमी कुरीस वावो न्हू ताचो पाटलाव करीत म्हळां. अशीर वाट म्हळ्या तरी आमी थोडे फावटी कितें म्हण चिंता आमी सुवार्थ दितना कितें सांगता जेजूक तूं स्विकार करशीत जाल्यार सक्कर समाज जाता. सक्कर समाज जाता ह्या कितें तुका कश्ट आसनात म्हणलें बरी आमी तांकां दुसऱ्यांक आमी सांगता. एडवर्टायजमेंट करता आसा मू आमकां सगळ्यांक एडवर्टायजमेंट करता आसा टीव्हीचेर जावं दी दुसरे कालय खंयचेय तांतू काले सांगतात तांतू केदाळे सांगचे अशें हें घालशें जाल्यार तुका सकट बरें जाता. तूं हो साबू यूज केल्यार या हे क्रीम यूज केल्यार तूं भोव सोबीत सुंदर जाताय, गोरे जाताय, तें जाताय हें जाताय, तुजे केस लांब जातात. काल आमी ट्रॅव्हल करतना कोट्टिगे हार तेणे लागीं पावता आसतना आमी पळयलें सायडीन तेल विकून आसलें आनी म्हाका गोत्तूर जातलें कळलें तेल म्हण कळोवना म्हाका. हांवें चिंतलें ज्यूस कोण ना म्हूण. मागीर समजलें म्हाका ते लांब केस लांब जावचे विशयांत तेल म्हूण सांगून ते सरयल्यार सगळ्यांचे केस मस्त लांब आनी दाट केस जातात. सो तशें ते कितें तें एडवर्टायजमेंट तशें जाता गी तशें जायना. तशें आमी थोडे फावटी मस्त फावटी आमी एडवर्टायज म्हणल्यार बरी करता. आमी सूख समजणी दिता दुसऱ्यांक एट्रॅक्ट करचे खातीर. देवाचे उतार या देवाचे राज तशें देवाचे राज आमकां आसा तशें सत आमकां समजयता. आमकां कितें आसा संवसारांत आसतना कश्ट आसतात आनी आमी आदल्या बायबल स्टडीन पळयल्ले प्रमाणे ते कश्ट आमकां येवचे
आमच्या सुखे वरवीं जावयेत, दुस्मानान आमचेर अटॅक करचे वरवीं जावयेत, या देवान ते एलाव केल्ले, या थोडे फावटी देवान धाडिल्ले ते जावयेत. आमी देवाच्या उतरान पळयत आसतना खंय सरी सांगना देव कश्ट धाडिना या शिक्षा लायना या या आमकां आमकां प्रेशरांतल्यान या कश्टांत संदिग्ध वाटेन वचोंक तो करिना म्हणून सांगून देवाचे उतार दुसऱ्यांत सांगता. सो आमी थोडे फावटी आमच्या समजण्याक जाय जाल्ले प्रमाणे आमकां बरें दिसच्या प्रमाणे देवाचे एक तिंत्रावणे आमी करता. दॅट शुड नॉट बी. आमी देवाक देखून आमचे कंतार सांगता आसतना आमी थोडी कंतारां म्हणटा आसतना आमकां ते बोव एक अर्थ भरीत जाय तुका पळोवंक तुवें आसलेले बरी म्हणून सांगता आसतना म्हाका गुर्तना कितले जाणां हांवें समजल्ले प्रमाणे हांवें चिंतले प्रमाणे ते सॉंग म्हणटा आसतना तुमी सकट चिंतात म्हूण देवाक पळोवंक आमकां जाय जे आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी तो आसले बरी, तो पवित्र जावं दी, तो ताचो मोग जावं दी, ताची कृपा जावं दी, ताचें वर्तेपण जावं दी, ताची सकत जावं दी, ताचे विशय हर एक संगत तो आसलेले बरी, आमच्या काल्पनीक रितीनी आनी आमकां जाय जाल्ले बरी न्ही. आमकां जाय जाल्ले बरी देवाक आमी बदलूंक शकना. देव कसो आसा गी आदिंतावन वेळा काळा पुर्वितावन तो तसोच बदलनातलो देव जावन आसा. ओके, सो देखून ते आमी उडास दवरचे. आनी हांगासर आमी स्टडी करता आसतना कश्ट अनवरां दोगदोनी समस्या मिसअंडरस्टँडिंग हे सकट घडता आसतना देव थंयसर काम करता म्हणलें आमी उडास दवरूंक जाय. देव ते उपयोग सिता म्हणलें कळीत आमकां कळीत जाय देव थोडे फावटी आमकां तांतल्यान वचोंक करता म्हण तसो देवच करता वचोंक म्हणलें आमी उडास दवरूंक जाय. सो 3 संगती आमी मुख्य जावन पळयल्यो. कितें थोडे फावटी आमी सुखी करता आसतना या लेट मी ऍड समथींग मोर. थोड्या फावटी दुसऱ्यांच्या सुखी वरवीं तांणी केल्ले वरवीं आमी भोगचें पडटा. वी हॅव नथिंग टू डू. आमी कांय करूं ना. थोडे फावटी दुसऱ्यांच्या सुखी वरवीं आमी त्या जाग्यार आसले वरवीं आमी कनेक्ट जाल्ले वरवीं या थोडे फावटी आमी कनेक्ट जायनातले थोडे एक्सिडेंट जावयेत या आमचे विरोध कोणी हिंसा दिवयेत. इट्स बिकॉज ऑफ समबडी एल्स. आमचे सुखी वरवीं न्ही. आनी एकल्याक आमचे वयर मोसोर जाल्ले वरवीं, आनी एकल्याक आमचे वयर हगेन ताका आयिल्ले वरवीं, आनी एकल्याक जस्ट बिकॉज दे डोंट लायक अस. सो देर आर सो मेनी थिंग्स. देखून आमी उडास दवरूंक जाय. आमचे जिवीत ते आमकां जाय जाल्ले बरी ते खंडीत ते वचना. खंडीत वचना. आमी सक्कर सोमा केल्यार थोडे फावटी दुसऱ्याच्या सुखी एक्सिडेंट जाता आसतना आमी उडास दवरता. कितें आमी मागता एक प्रेयर हांव एक प्रेयर शिकलो दिल्लींत आसतना आनी तें जावन आसा आमी ड्रायव्हिंग आमी वेहिकल आमचे कान घेवन चलता आसतना आमी मागचें जावन आसा. सोम्या म्हाका तूं जाणवाय दी, म्हाका तूं अलर्टनेस दी, म्हजे वरवीं सुखी जायनातले बरी आनी म्हजे वरवीं दुसऱ्यांक कितें लुकसाण जायनातले बरी आनी दुसऱ्यांच्या तावन म्हजे विरोध सुखी जायनासतना तांचे वरवीं एक्सिडेंट जायनातले बरी तांकांय तूं तांचे तावनी म्हाका सांबाळ. ऑल बोथ वेज. सो देखून आमी उडास दवरचे. सो आमच्या सुखी वरवीं आमच्या सुखींक ते वॉट वी सो वी रीप. आमी कितें वमतां ते आमी लुंवतां. सो आमकां समस्या येवचें तसलें आमी कितें वमतां जाल्यार करता जाल्यार उलयता जाल्यार ताचो प्रतिफळ आसता. सो इट कॅन हॅपन आमकां आमी साफर जावचे त्या वरवीं. हेरां वरवीं आमच्या कुटुंबांत कसलें डिसिशन कान गेले जाल्यार जावयेत या आमी काम करचे कडेन कसलें डिसिशन कान गेल्ले वरवीं जावयेत. पूण ताच्या फाटल्यान थोडे फावटी सैतान आसा जावयेत. सैतान आमचें समाधान काडून वचचे खातीर सैतान आमकां देवा सांगता आमी मोगान रावनातले बरी, समर्पणान रावनातले बरी, ताका स्तुती महिमा दिवन आमी रावनातले बरी, ताचेर भरवसो दवरनातले बरी. सैतान रिएक्ट हें करता. ऑल्सो वर्शीप आमचे वर्शीप लायफ कंटेस्ट करूंक बिकॉज ही वॉज अर्लियर ए वर्शीप लिडर. ते आमी उडास दवरिल्ली. देखून आमी ताका सोम्याक फावो जाल्ले ते दिनातले बरी आमकां करचे खातीर तो आमकां अटॅक करता सगळे ताचो मोग करनातले बरी. जॉबाच्या जिवितांत आमी शिकल्या आनी आजय ब्रिफली आमी पळोवंक येतले हांव थंयसर ताच्या जिवितांत आनी कित्या खातीर आमकां कश्ट येतात खंयचे खातीर ते उद्देश आमी शिकोवन वता आसतना. आनी थोडे फावटी देव आमकां कॅरेक्टर आमचो तो
घट करूंक आमकां ताका ताचे खातीर चड फळ दिवचे खातीर ते उतार आमी येदोळूच पळयलां दाखवालीचे फांटे त्या विशयांत सो आमी उडास दवरचे तर कोण आमी असल्या सिच्युएशन आसतना पाशार जाता आसतना उडास दवरचे कित्याक म्हणून आमकां सावल येता आसतना उडास दवरचे एनी ऑफ दीज थिंग्स ते आसा जाल्यार आनी आमी कितें करचे त्या वेळाचेर आमची चूक जाली जाल्यार आमच्या पातका वरवीं जावयात आमी कितें वंपलां ताचे वरवीं जावयात तक्षणा कितें करीचे आमी सोम्या कडेन बक्षणे मागूंक जाय आनी वी हॅव टू सबमीट टू गॉड ताका आमी समर्पण दिता आसतना बक्षणे मागता आसतना ताका एलाव करता आसतना सोम्या म्हजे वरवीं चूक जाली म्हजे वरवीं म्हज्या ह्या असो फळ कित्याक वंत ताचे ते हांव लुंवता म्हूण तुजे उतार सांगता म्हजी काकूट कर म्हाका एक वाट कर दी म्हाका आमचो तुजी कृपा दी आमचो तान पाशार जावंक आनी तुज्या वाटेन तुजें सत हांवें जाणा जावचे खातीर म्हूण सांगून सैतान नाडटा आसतना कितें म्हणटा देवाक तूं सबमीट टू द लॉर्ड एंड रेजिस्ट द डेव्हिल देवाक तूं अधीन जा आनी सैतानाक तूं मुखार राव ते दाळा कितें जाता तो तुजे जावन पळय पळोवन धांवतलो म्हूण सांगून एका दाळा देवान एलाव केलें जाल्यार आमी कितें म्हणटा बापा तुजी खुशी जावं जेजू जेत्सेमानी तोटांत आसतना जावन ते उतरां आमी पळयत आसतना मुखार आमी पळयता आज ते पळयत आसतना ताची एकच जावन आसलें कितें तुजी खुशी न्हय म्हजी खुशी बगार तुजी खुशी जावं कित्या खातीर देवाची खुशी आसली थंयसर ताणें त्या कश्टांतल्यान ताणें त्या वळवळ्यांतल्यान पाशार जावची देवाची खुशी जावन आसली आनी ताणें देवाची खुशेक काल्तिमान केलें आनी आमी तशेंच करूंक जाय आनी तांतून ते जाल्यार देव बरें हाडटा गॉड वर्क्स आउट ऑल थिंग्स फॉर द गूड ऑफ दोज हू लव गॉड एंड हू आर द कॉल्ड अकॉर्डिंग टू हिज पर्पज देव सक्कड ते जाल्यार आमच्या बऱ्याक आनी दुसऱ्यांच्या बऱ्याक आमच्या मुखांतर तो हाडटा त्या पाड सिच्युएशनांत हांव न्ही बरें नातल्या त्या सिच्युएशनांत हांव न्ही देव बरें तो हाडटा म्हणून आमी पळयता त्या जोसेफाच्या जुजेच्या जिवितांत 50 चॅप्टर 50 वर्स 20 आमी पळयता तुमी तांणी कोणे दुसऱ्याच्या सुखे वरवीं आमी वडल सांगलें दुसऱ्याच्या सुखे वरवीं आमी कश्टांतल्यान पाशार जाता कोणाच्या ताच्या भावांनी ताका विकृत केलो ताच्या भावांनी ताका ताचे विरोध हें केलें पूण देवान ते एलाव केले देवाचो पर्पज ताच्या फाटल्यान आसलो दुस्मानान करता आसतना देवाचो पर्पज ताचे फाटल्यान आसा देवाचो पर्पज तो सॉवरीन तो एक सार्वभौम जावन एक सक्कड अधिकारान घेवन ताच्या उतरांत आमकां सांबाळ दवरचो देव जावन तो आसा म्हणलें आमी उडास दवरता ते जाल्यार आमकां खंयच्याय वेळाचेर आमकां धैर्यान ताकतीन ताचे सांगता चलोवंक आमकां साथ दितले तर आज स्टडी मुखार सुन वचतना Psalm 119 वर्स 71 आमी पळोवया एफ्लिक्शना विशयांत Psalm 119 वर्स 71 कितें म्हणटा म्हूण पळोवया मुजेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो इट वॉज गुड दॅट आय वॉज एफ्लिक्टेड दॅट आय मे लर्न युअर स्टॅच्यूट्स म्हणटा देवाचे उतार मुजेर कश्ट आयले ते बऱ्याक आयले ते बऱ्याक पडले तातूंत हांव बरें जालें म्हाका बरें जालें सोम्या तुका अर्ग ते ताचे ते एटिट्यूड ओके ते उतार घेवन आज आमी मुखार स्टडीक आमी चलता सो suffering increases God's power in us ते कष्ट या अनवर या अडचणी म्हणयात हांव डिफरंट वर्ड्स हांव यूज करता ते सक्कड आमच्या जिवितांत जावचे सक्कड आमकां द्रोह जावचो थोड्यांत आमकां दुखोवचें आमचेर फॉल्स एक्युजेशन करचें आमी करनातले आमी केलां म्हणून सांगचें या थोड्यांनी प्रिज्यूम करचें आनी आमच्या विशयान ते सांगचें या आमच्या फाटल्यान उलोवचें ते सक्कड देव कितें करूंक शकता ते सक्कड म्हज्या बऱ्याक देव करूंक शकता म्हाका सफरींग येता जावं करूं म्हाका दुखता जावं करूं पूण सक्कड आमी आदले फावटी पळयले बरी डेस्टीन फॉर द थ्रोन आनी डोंट वेस्ट युअर सॉरोस म्हणल्यार 2 बुकां विशयान पॉल ई बिलिमर ताच्या बुकां विशयान हांव उलयलो सो हे सक्कड देव आमकां तयार करता कित्याक आमकां ते योग्य जावचे खातीर जेजू विशयान ते उतार आसा दॅट the one who
gave us salvation was तो ताका प्रिपेअर करूंक ताका that he was worthy ताने हर एक संगतीन ताका टेस्ट करून ताका ताने या आमकां आमचो सोडवणदार जावचे खातीर ताका ताने तयार केलो म्हणून देवाचें उतर सांगता. ओके, सो सफरिंग इनक्रीजेस गॉड्स पॉवर इन अस. आमचे ते देवाची सकत ती चड तो करता. आमकां ते सेकंड कोरिंथियन्स चॅप्टर 4 चवथो अध्याय 7 ta 11 आमी वाचया आनी ताचे उपरांत 12वा अध्याय आमचो सांपावलाचे ते मागणे आनी देवान ताका उलोवचें तेय आमी पळोवया. सो सेकंड कोरिंथियन्स चॅप्टर 4 7 to 11. आणि असली उतरावर ती पदवी आमचे तावन न्हय बगार देवा तावन येता म्हण दाखोवचे खातीर हे दिर्वे आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता. ही हॅज प्लेस्ड दिस ट्रेजर इनसाइड अस. आणि आमी ताचे लेखा वरती आमी आमचे वयर ते क्रेडिट घेनातले बरी या आमकां खालते करून चलचे बरी आमी ते वावोवन वता आसतना आमी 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 न्हय बगार क्रिस्त आमचे ते काम करता म्हणले दाखोवन दिवचे खातीर आमचे ते बगार देवा तावन येता म्हण दाखोवचे खातीर हे दिर्वे आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता. तरी एक तरान आमी कश्ट ताव तरी आमी कंगाल जायना. तरी एक तरान आमी कश्ट ताव जाल्यार आमी कंगाल जायना. कित्याक वाट कळना आसतना अंतरांचो सांपोडता तरी निराशेन बुडना. हांगासर सक्कड आसा कितें सक्कड ते संगती आमकां तयार करतात आमकां देवाचे उपयुक्त आयदनां जावन आनी ताची सकत आमचे ते प्रगट जावचे खातीर कितें सर करतात म्हणून आमी पळयता. वाट कळना आसतना म्हणले बरी थोडे फावटी आमी तसल्या संदिग्ध परिस्थितींनी चलता. आमकां कित्याक म्हूण कळना, कशें मुखार वचचें, कसलें मॅट करचें म्हूण कळना, कशें सारकें करचें म्हूण कळना. आमी निराशेन बुडना. तशें आसतनाय आमी निराशेन बुडना. आमी दोनी भोगता तरी एक सुरे सांडून गेल्ले तसलें जावंक ना. जायते फावटी आमी धरणीक शेवटता तरी मरना. जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावचे खातीर ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वावयता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावचे खातीर आमच्या जिणेच्या हर एका दिसा जेजू पासत मरणाचे रिस्केंत आमकांच आमी सोडता. सो कितें सांगता हांगासर आमकां कश्ट आसात म्हूण सांगता. आमकां कश्टांतल्यान पाशार जावंक आसा म्हूण सांगता. आनी सांपावलो ताका उदाहरण सांपावलो कितल्या संगतींनी गेलो पाशार जालो म्हूण सांगलो आनी त्या संगतींनी तो पाशार जाल्ले वरवीं आनी तो म्हणटा ह्या सगळ्यांत हांव वांटेली जाता भागीदार जाता. कित्याक म्हळ्यार ताच्या जिवनपणाच्या त्या सक्तेंत सोम्याक जाणा जावचे खातीर आनी ती हांवें दाखोवन दिवचे खातीर आनी तो धैर्यान सांगूंक शकता सभे मुखार रावले त्या वेळार. आनी तो उपरांत त्या कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत पहिल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 5व्या वचनांत 4थे 5वें आनी 6वें म्हणून 5वें 4थे आनी 5वें वचनांत तो सांगता हांव तुमचे मुखार रावता आसतना आदले फावटी आमी पळयलें तें उतार ऑलरेडी. तुमचे मुखार रावता आसतना हांव थरथऱ्यान भियान म्हणले बरी हांव उबे रावलो पूण तुमचे मुखार हांवें दिल्लो तो संदेश म्हणजे ते उतार मनशाच्या जानवाया प्रमाणे न्हय बगार डेमॉन्स्ट्रेशन ऑफ स्पिरीट अँड पॉवर त्या पवित्रत्वाच्या सक्तेंत ते दाखोवन दिवचे खातीर रुजवात दाखोवन दिवचे खातीर दाखोवन दिवचे परी सक्तेन आनी पवित्रत्वाच्या बळान ते तुमकां हांवें हाडलें. कित्या खातीर कित्याक म्हळ्यार ही वेंट थ्रू ऑल दॅट आनी तशें जाल्ले वरवीं ताच्या जिवितांत तसली एक वर्ती सकत पळोवंक तो सकलो. आमी मस्तपटी पळयता देवाचे वर सेवक आनी सकत सबारा विशयांत आमी आयकता. कॅथरीन कुलमॅना विशयांत सबार फावटी म्हजे तावन तुमी आयकलां या तुमीच तिचे विशयांत वाचून या आयकलां जावं पयलें. बट शी हॅड टू गो थ्रू अ लॉट ऑफ तिच्या 7th केदाळे ती सांगता पवित्रत्म्या विशयांत अभिषेका विशयांत पळयत आसतना ती कितें म्हणटा की म्हळ्यार ती सांगता तुमी मुखार पळयत आसतना तुमी चिंतात वर्ते एक कितें सुलाभ म्हणले बरी सांपावल सांगतालो कितें आय डाय डेली हांव हर एक दिसा मरता. ते तशें जाल्ले वरवीं तशें हांवें मेल्ले वरवीं हर एका दिसा
हांव तसले संगतींनी पाशार जाल्ले वरवीं कालतो केल्ले वरवीं समर्पण दिल्ले वरवीं त्या वरवीं जिवंतपणाची सकत म्हजे थंय ती वाळटा. आनी कॅथरीन कुलमॅनान तशेंच म्हणचें आसलें, आय डाय 1000 deaths म्हणटा सांगता ती. And she paid a heavy price. तिने मस्त सॅक्रिफायस करिचें पडलें. She went through lot of testing. आमच्या डीजीएस दिनाकरणा विशयान तुमी सबारांगोत तसं जावंक पडो मस्त ना. जीसस कॉल्स असो पयलेचो तो देवाचो सेवक ताच्या जिवितांत ती मस्त संगतींनी तो पाशार जालो. आमी कितें पळयता एक मुखार रावोन ती एक वर्ती सेवा म्हणले बरी सकत म्हणले बरी आनी आमी चिंता ते सुलाभ म्हूण सांगून. Every servant of God whom God has used mightily had to pay a heavy price, suffering. तांचे अटॅक्स सैतानात तांच्या कुटुंबांत थोडे फावटी पिडा, तांची मोगाची थोडे फावटी मरण पावची. All had to pay a heavy price. There is a price for the anointing. So देवाची सकत ती जाणं जावचे खातीर, ती तांतू पाशार जावचे खातीर, तांतू देवान तसले उपयोग करचे खातीर आजकाल कित्याक तसले सेवक उणे, कित्याक म्हळ्यार तसले मोल बांदतले, ताचे सांगता वेळ कसितले, सॅक्रिफायस करतले, उपासन रावते तसले, कश्ट येतना पूर्णातले तसले, देवाक समर्पण जाल्ले तसले, सवालां घालनातले तसले, कश्टान पाशार जातले सक्कड और एकांत देवाची खुशी सोदतले तसल्यांक सांगता देव चड बळान काम करूंक शकता समर्पण दिल्ल्या खातीर दिल्ल्याक. 2 Corinthians chapter 12 verses 5 12 verse 5 7 आणि 10. सांपावल सांगता मुझे अस्कत काय शिवाय हेर कसल्याचीच बडाय उलोवंक हांव वचना. अस्कत काय थोडे अस्कत काय तो त्या अस्कत काय विशयान सबारपटी देवा कडेन मागता. ती अस्कत काय म्हाका नाका सोम्या, म्हाका नाका ती, म्हाका कस जाता पूण ताचे पर्पज थंयसर सकड आमी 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 पळयता सादता. म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयान उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडनाय म्हूण म्हज्या कुडीन ती एक हांगासर दुसऱ्यांत ट्रान्सलेशन आय डोंट लायक दिस ट्रान्सलेशन एक फोडाफोडीची दूख दिल्या मासांत गेलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोस्तात एक्सप्लेन केला ऑफकोर्स. ओके ते एक्सप्लेनेशन आमी घेवया समजोवचे खातीर. हांव गर्वाक पडना म्हूण न्हू, सैतानाचो हो दूत म्हाका थापडायत आसा. हो दुस्मान म्हजे तावन पयस सरो म्हूण 3 फावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें पूण ताणें म्हळें हो दुस्मान म्हूण थंयसर आसा. इट्स नॉट ते कोंकणीचे ते ट्रान्सलेट केल्ल्याचे ते बरोवन जावंक पुरो. इंग्लिशान दुस्मान म्हूण थंयसर ना. It is said the messenger of yes messenger of इंग्लिशान पळयता हांव. सो the messenger of Satan to buffet me lest I be exalted above measure. वय थंयसर कितें सांगता दुस्मनाच्या एका दूताक ताणें थंयसर सैतानाच्या दूताक थंयसर दवरलो आपणाक गर्वाक पडनातले बरी म्हूण सांगून. ओके सो जे ते दाळा सोम्यान कितें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो कित्याक मनशाचे अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. तर अस्कतकायेंत ताची सकत दिसोंक अस्कतकाय थंय आसल्यारी अस्कतकाय आसोंक सोम्यान सोडली काडून व्हरोंक ना. थोड्यांक सोमी काडून सोडटा जावया. हांवें थोड्यांचे टेस्टिमनी आयकल्यात आनी देवा कडेन तांणी ते उपवासांत फास्टिंगांत रावन ताचे मुखार थोडे दीस फास्टिंगांत रावन ताचे उपरांत ते देवान काडून सोडचे. ताचे उपरांत दॅट डिझायर इट सेल्फ गॉड टेकिंग अवे ते वाचलां पूण सगळ्यांक तशें देव करना. सो इट इज नॉट ए पॅटर्न. सो विंगड सेवकांक विंगड मनशांक तुका आनी म्हाका
देव खंयचे अस्कतकायांत उरोंक सोडटा जावेत आमकां खालतेपणांत रावचे खातीर त्या दळा मात्र आमी दुसऱ्यांक एक कितें कितें करयेत आमी काकुळटीन आमकां मेळलेली काकुळट दुसऱ्यांक आमी दिवंक आमी शकता सो सकत मात न्हय आय वूड लायक टू ऍड समथींग देर आनी तें जावन आसा आमी दुसऱ्यांक काकुळट दाखोवचे खातीर आमी सोल वता म्हणल्यार आमकां कळचे खातीर आमी चुकोन पडटा म्हणल्यार कळचे खातीर आमी परफेक्ट न्हय म्हणलें कळचे खातीर ते दळा मात्र आमी आनी एकल्याक ताची चूक पळयत आसतना ताणें चुकोन पडले ते दळा ताका ते एक काकुळट दाखोवंक आमी शकता शो मर्सी सो दॅट यू वील ऑल्सो रिसीव मर्सी म्हणून देवाचे उतर आसचे आमी पळयता सो आयजाया 40 वर्सेस 29 to 31 ओके हांगासर आनी एकल्याचें नांव विसरलो स्मिथ विगल्सवर्था विशयान कितले जाणांनी तुमी आयकलां म्हणून गुर्तुना आय जस्ट वॉन्ट टू कोट सो ताच्या जिवितांत मस्त देवान काम केलें पिडेस्तांक आनी पुरा आनी थोडे फावटी पोटांत कॅन्सर आशिल्ल्यांक व्हडले आशिल्ल्यांक वचून ताणें वचून मूठ मारल्या सो दॅट्स द वे गॉड यूज्ड इट समटायम्स सो तशें केल्ले वरी मनशाक कांय प्रॉब्लेम जावना देवाच्या आत्म्यान चलयले तर कांय जायना आमी कोणी हें केल्यार तो मनीस मरोंक पुरो सो देवान दाखयले शिवाय तशें करूंक जायना ऑफकोर्स सो दॅट इज जस्ट इन पासिंग स्मिथ विगल्सवर्थ असलो एक देवान वत्या रितीन उपयोग केल्लो सेवक पिडेस्तांक गूण करूंक व्हड हे आसले पुरा कॅन्सर्स ट्युमर्स आनी आसले तसल्यांक पुरा गूण करूंक उपयोग केल्लो ताका ही हॅड किडनी स्टोन्स आनी ताणें एक समर्पण केलें ताचेंच मागणें आमकां ते सोमा दिसाना जावंक पुरो डजंट मॅटर पूण ताचो भावार्थ तो ताच्या कुडीचेर केदींच कातर सुरी त्या नायफ वील नेवर कम ती येवंक म्हाका नाका आनी इट वील नेवर दॅट वॉज द कमिटमेंट ही मेड टू गॉड दॅट वॉज द एक समर्पण देवाक ताणें केल्लें अँड ही ऑलवेज स्टूड बाय दॅट आनी भावार्थान तो रावलो आनी ताचे विशयांत थंयसर बरयलां ताचे जिणे चरित्रेंत अँड थोडे फावटी ताका इतले कस जाताले त्या किडनी स्टोना वरवीं आनी ताणें तो ही नेवर वेंट टू द डॉक्टर फॉर दॅट ताचो अर्थ हांवें परतून हांगासर डाक्टरा कडच्यान वचोंक नजो म्हणून सांगचें न्ही बट ही वेंट थ्रू लॉट ऑफ पेन थोडे फावटी ते ब्लिडींग आनी रगात ते पास जावचे ताच्या त्या स्टोना वरवीं ही सफर्ड तो लोळटालो दुखीन आनी अशें जावन आनी देव मागीर ताका सुटका दितालो तशेंच ही सफर्ड ए लॉट देवाची ती एक सकत आपणातय पाशार जावंक थोड्यांनी ते एलाव केले वॉज इट फुलिशनेस म्हणून आमी म्हणटा की थोडे म्हणटा जावंक पुरो आतांचे preachers maybe they are saying but this is how God used this man of God so Isaiah 40 29 to 31 आमी थंयसर अशें वाचता आमचे आनी एक भावार्थाचे आमी देवा म्हाका राखून रावच्या विशयान थंयसर सांगचे ते एक उतार थंयसर आमी अशें थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा म्हजी वाट सुरस्पराचे नदरेक लिपोवन आसा म्हजो देव म्हज्या हक्कांची पर्वा करिना अशें तूं कित्याक म्हणटाय जाकोबा अशें तूं कित्याक उलयता इस्रायला तसले एका स्थितींत पाशार जाता आसतना मस्त जाणांक तशें म्हणूंक कारण जाता आमी पाशार जावयेत आनी त्या दळा ते सांगता सर्वस्वर ससनाचो देव प्रत्वसो शिमो ताणें रचल्यात तो थकाना तो दमाना ताच्या गिन्यानाचो ठाव घेवंक कोणूच सकाना थकलेल्याक तो सकत दिता बोळ नातलेल्याक तो घटाय दिता युवक तकरोनी दमून वतीत तरणाटे आदलोन पडटीत पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्याक नव्यान बोळ मेळटलें सो विश्वास दवरतल्याक न्ही दोज हू वेट अपॉन द लॉर्ड कोण ताका राखून रावतात ताच्या सन्निधेंत रावतात कस्तुंच्या वेळाचेर थकोन वेत आसतनाय वाट दिसनातले ते जाल्यार बोळ गेल्ले बरी जाता आसतनाय त्या वेळाचेर राखून रावतल्यात तांकां कितें जातलें तांचे बोळ नवे जातले गरुडा परी ते तांकां पाकाटे फुटतले ती धांवतली पूण थकची नात ती चलतली पूण दमची नात केदाळा
सोम्या मुखार राखून रावले तेदाला राखून रावले तेदाला कस्ट आयल्यार कस्ट जाता आसतना पुरपूर नासतना ताचेर बरोबर वचोन ताचेर विश्वास दवरून ताच्या मुखार राखून रावतल्यांक कितें जातलें ताचे ती देवाची सकत त्या कश्टांच्या वेळाचेर भावार्थ दंडळटा म्हणच्या तसल्या सिच्युएशनांत पाशा जाता आसतना थंयसर रावता आसतना म्हजो देव म्हजे सांगता आसा म्हज्या बोऱ्याक तो करता ते जेरेमाया 29:11-13 आमी पळयत आसतना 11 आनी थंयसर आमी पळयतना तुका पाड करच्या खातीर न्ही तुज्या हिताक म्हजें एक बरें योजन आसा म्हूण सांगून आनी एक कंतरांत आमी पळयता ताणें म्हजे विशयान चिंत ना ती कितली अगणित लेखाक मेळनातलें तसली हे सकट आमी उडास दवरूंक जाल्यार आमकां ते दळा सकत मेळटा पूण कितें जाता तशें सकट बसवण्यो आमकां आसता आसतना खंयसरी सांगो ना आमी कश्टांतल्यान पाशार जायना म्हणून आनी ते कितें Isaiah 43 आमी आदले फाटी पळयलें when you pass through the waters when you pass through the fire ते सांगता तूं उज्यांतल्यान पाशार जाता आसतना तूं न्हंयांतल्यान पाशार जाता आसतना सो ते करेक्शन केला म्हूण चिंता आमी इट इज नॉट इफ तूं जाताय म्हूण सांगून सो that is what God's word ते पाशार जाता आसतना तो आमचे थंय ताचें बळ तो दाखोवन दिता ताची सकत तो दाखोवन दिता ताची महिमा तो आमचे थंय दाखोवन दिता ताच्या आयदनांत ताची सकत तो दाखोवन दिता ताची महिमा तो प्रगट करता म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता ओके आमी ताची आयदनां जावन आसा आमचे थंय ताची महिमा प्रगट जावचे खातीर सो चवथी संगत आमी पळोवया 3 संगती आमी पळयल्यो तो चवथी संगत जावन आसा test trials affliction separates the chosen from the called okay आज हांव मूग दिना नेक्स्ट बायबल स्टडींत हांव हे मूग दिता सो हांव सकाळचो येता आय वॉन्ट आमकां ते समजोनी पळयतात मुखांत देव आमकां दिवन दी आमचे दोळे उक्ते करून दी आनी आमकां कितेंय सावलां दसत जाल्यार म्हजे कडेन तुमी दान दियेत आय विल ट्राय टू कवर दॅट अप इन द नेक्स्ट Bible study. Okay, affliction separates the chosen from the called. कोणाक देवान आपयल्यात सबारांक आपयल्यात पूण कितें म्हणटा थोड्यांक मात्र विसरून काडल्यात एफ्लिक्शन येत आसतना ए टेस्टिंग येत आसतना ए ट्रायल्स येत आसतना दोगदोनी येत आसतना तातूं आमचे ते रेस्पॉन्स ताका आमी कशें ते हँडल करता कशें आमची प्रतिक्रिया दाखयता त्या मुखांतर we will be chosen called there will be many आपयलेले सबार जाण आपोवणे सबारांक मेळटा पूण थोड्यांक मात्र देव विसरून काडटा सेवेंथ जावं दी सेवेंथ एका वर्त्या अभिषेकान जावं दी त्या वर्त्या अजपा आनी स्वस्थता दिवचे संगतीने जावं दी आमी कशें प्रतिक्रिया करता आमी देवाच्या उतराक कशी प्रतिक्रिया करता आमी देवाच्या डिलिंग सांग आमकां तो रूपीत करता आसतना आमकां तो सवरता आसतना आमी कश्टांतल्यान पाशार जाता आसतना आमी दुखांतल्यान या दुसऱ्यान तावन आमी संदिग्ध परिस्थितींक पाशार जाता आसतना एकांत आमी कशें एक ते वेवहार करता ताचे डिपेंड जावन आमकां देव तो वेंचता रेवलेशन चॅप्टर 17 वर्स 14 आमी पळोवया वर्स 14 आनी मॅथ्यू चॅप्टर 20 वर्स 16 आमी पळोवया ओके सो दोनी उतरां आमी पळोवया ह्या वेळाचेर 17:14 कित्याक तोच धनी आनी रायांचो राय ताची पाटलावदारां जैत जातली तीच ती आपयल्ली विंचून काडलेली आनी विश्वासी रावलेली कॉल्ड चोजन अँड फेथफुल सो ते जावचे खातीर आमकां God allows us to separate the categories, separate करच्याक testing will separate the called, the chosen and the faithful.
चोजन असल्यापैकी सगळं फेथफुल असतात म्हणून सांगूंक जायना. विश्वासीत आसतली, फेथफुल आसतली देवाक आणि तांच्या आपोवण्याक आणि सभेक आणि एकामेकाक ती फेथफुल आसतली. सगळ्याच्या किसड सोम्याक आपयलेल्याक ताका फेथफुल आसतली म्हणून सांगूंक जायना. त्या प्रमाणे तांकां ते विंगड करतात म्हणून देवाचे उतार आमकां थंयसर कळटा. मॅथ्यू चॅप्टर 20 वर्स 16 अशें सांगता. अशें जी कोण निमाणी आसात ती पयलीं जातली आणि जी कोण पयलीं आसात ती निमाणी जातली. ओके, सो मॅथ्यू 22 वर्स 14 पळया. मॅथ्यू 22 वर्स 14. आपयले सभार आसात पूण वेंचून काडिल्ले थोडेच. ओके, हे बॅकग्राऊंडात आमी ही उतरां सकयल बॅकग्राऊंडात दवर न्हू आमी समजोया. देव असल्या संगतींनी आमकां पाशार करता आसतना टेस्टिंग. सो गॉड recognizes those who qualify again because of his grace. ताची ती कृपा ती ताणें दित आसतना आमी उडास करूंक जाय. ताची कृपा केदाळे आसा. माय ग्रेस इज सफिशियंट. सांपावला की तो सांगता म्हजी कृपा तुका पुरो म्हणून सांगून ती आमकां ती ताची कृपा पावचे तसली आमकां सफिशियंट जावची तसली कृपा आमकां आसा. पूण आमी घेनातल्यार ती आमची जायना. मस्त जण कोण ते घेनात बी तांकां त्या तांतल्यान त्या एका त्या स्थितींतल्यान पाशार जावंक जायना. द सेम ग्रेस इज अवेलेबल. तीच कृपा हर एकल्याक ती अवेलेबल. पूण आमी ती कशी घेनातल्यार आमकां त्या टेस्टांत पास जावंक जायना. सो माय रेस्पॉन्स टू ट्रायल इज ग्रेडेड. आमी ती ग्रेड दितात न्ही. तुका हे ग्रेड, तुका ते ग्रेड, ती ग्रेड मेळ्ळेल्यान ह्या ग्रेडीन तान पाशार जाल्ल्यान नेक्स्ट लेवलाक तुका वसोंक जाता. आनी तूं पास जाल्ल्यान तुका नेक्स्ट फर्स्ट स्टँडर्डान पास जाल्यार सेकंड स्टँडर्डाक तूं वेताय पळय. तशेंच एका त्या ग्रेडीक पावन आनी एका ग्रेडीक सोमी आमकां तो व्हरता. आपयलेल्यांक तो विंचता तांतल्यान ते कशें ते पाशार जातात, कशें ते रेस्पॉन्ड करतात ते पळोवन तो तांकां विंचता आनी नेक्स्ट तांकां प्रमोशन ते मेळटा. प्रमोशन कम्स नॉट फ्रॉम द ईस्ट ऑर वेस्ट बट फ्रॉम द लॉर्ड. तो पळयतल्यांक ही टेस्ट द स्पिरिट्स म्हणटा देवाचे उतर. आनी एक कडेन प्रोवर्ब्सांत आसा तो ही टेस्ट द स्पिरिट्स. तो ते स्पिरिटांक आमच्या आत्म्याक तो काळजांक आमच्या तो कितें करता, तो परीक्षा करता, तो पळयता, काळजां पळयता. दाविदाक कशें देवान इंचलो, ताचे काळीज ताणें पळयलें. ताका मस्त टेस्टांत ताणें पाशार जावंक केलें. जुजेक कशें ताणें विंचलें, जुजेक ही मस्त टेस्टांत ताणें पाशार जावंक ताणें केलें आनी त्या एका जाग्याक ताका पावयलो. डेस्टीन फॉर द थ्रोन. त्या एका थ्रोनाचेर ताका बसोंक, त्या अधिकाराच्या स्थानाचेर वसोंक त्या टेस्टांतल्यान तो पाशार जावन हर एकांत तो उत्तीर्ण जावन वेता आसतना त्या एका स्थितीक वसोन तो पावलो. आमचे पैकी मस्त आमी चलवतां जावंक त्या एका देवान आपयल्या त्या स्थानाक आमी पावना जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार आमी थंयसर वी स्टंबल एट द प्लेस ऑफ टेस्टिंग, एट द प्लेस ऑफ ऑफेन्स. थोडे पटी येता आसतना विंगड रितीने देव आमकां आमची परीक्षा तो पळयता, आमकां टेस्ट करता आनी प्रमोशन तो आमकां तो दिता. दाविदाच्या आणि सावलाच्या जिवितांत आमी पळोवचें जाल्यार सॉल वॉज रिजेक्टेड. वॉज ही कॉल्ड एंड इनिशियली चोजन ऑल्सो? ताका देवान विंचलो, रायट? देवान विंचलो ताका. देवान ताका पॉइंट करून सांगलो. देवान ताका अभिषेक केलो. आनी देवाचें उतर अशें सांगता, when the spirit of God came upon him, he turned into another man.
एक नवस्सो तो मनीस जालो म्हूण सांगू तो दुसरोच जालो कित्याक कशें पवित्रात्म्या वरवीं पवित्रात्म्याचो अभिशेक ताचेर आयिल्ले वरवीं तो मनीसच बदललो ताणें प्रवाद करूंक सुरू केलो सक्कड पूण ताच्या उपरांत ते टेस्टिंग ताचें तें येता आसतना देवान ताका टेस्ट केलें आनी वी विल सी दॅट आमी पळयता तो चलवलो तो उत्तीर्ण जालो ना देवाक तो विधेय जालो ना आमी दोन संगती ताच्या जिवितांत पळयत एक फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 13 आनी फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 15 आमी पळयत आसतना आमकां थंयसर कळटा तो फर्स्ट सॅम्युएल 13 आनी फर्स्ट सॅम्युएल 15 तेराव्या अध्यायांत आमी कितें वाचता 13व्या अध्यायांत आमी वाचता ताका ताणें एक हांगा बरयला सॉल्स अनलॉफुल सॅक्रिफायस तो कितें करता तो थंयसर राखून रावता 8व्या वचनांत आमी पळयता तो 7 दीस राखून रावलो कोणाक सामुएलाक आनी थंयसर लढायक ते सैन वैरीचे सैन थंयसर आयले ते दळा तो कितें जाता थंयसर सामुएलान ताका सांगले तो येता म्हूण सांगून तो राखून रावता कित्याक म्हळ्यार सॅक्रिफीस भेटोवचे खातीर त्या झुजाक वेच्या पयले सॅक्रिफीस भेटोवंक थंयसर आशेत आसतना सामुएल येना 8व्या वचनांत आमी पळयता ही वेटेड 7 days तो तो साऊल 7 दीस पर्यंत म्हणजे सामुएलान निश्चित केल्लो वेळ पर्यंत गिलगालांत रावलो पूण सामुएल गिलगालाक आयलो ना कित्याक आयलो ना इट वॉज गॉड्स टेस्टिंग देव ताची परीक्षा करूंक आशेतालो त्या वरवीं तो येवंक ना कोणें सॅक्रिफीस भेटोवंक आसलो सामुएलीन त्या याजकान देवान न मेरल्या त्या प्रवादीन ताणें मात सॅक्रिफीस भेटोवंक जाय आसलो पूण राय हांगासर राखून रावता ताका ताचे थंय अधिकार आसा तो कितें सांगता उपरांत तो सांगता राखून आयलो ना देखून तो सावलान म्हळें होम बली आनी शांती बलयो म्हज्याशी हाडा आनी ताणें होम बली भेटयली ताणें होम बली भेटोवन संपयताच सामुएल थंय पावून सक्कड देवाच्या मांडावळी प्रमाणे तो थंयसर येता देवान ताची परीक्षा घेतली हांवें म्हज्या उतराक आनी म्हज्या त्या रिती हांवें दिल्ल्या त्या एका रिती प्रमाणे तो करता गी या तो कितें करता म्हूण सांगू आनी थंयसर ताणें सामुएलीन ताका विचारलें तुवें कितें केलें सावलान जाप दिली लोक म्हजे तावन पयस सरोंक लागलो देखून आनी तूं निश्चित वेळार पावोंक नाय आनी फिलिस्तिगार मिकमाशांत एकठांय जाल्यार ते पळोवन हांवें चिंतलें फिलिस्ती आतां गिलगालांत येवन म्हजेर दाड घालतले आनी हांवें सोरेस्पराची कृपा मागोवंक ना देखून हांवें होम बली भेटोवंक धैर्य घेतलें सामुएलान सावलाक जाप दिली तुवें एक पिशें काम केलें सर्वेस्पान दिल्लो आदेश तुवें पाळलोय जाल्यार सर्वेस्पर तुजें राज शाश्वत तीर करतो पूण आतां तुजें राज तकचें ना सर्वेस्परान आपणाक मानवता त्या एका मनशाक सोदून काडला आनी ताका आपले परजेसो फुडारी केला कित्याक सर्वेस्परान तुका फरमायल्लें तें तुवें पाळूंक नाय गॉड रिजेक्टेड हिम ही वॉज नॉट फाउंड फेथफुल तो विश्वासी ताका मेळ्ळो ना देवान ताका विंचलो ना देवान ताका तिरस्कार केलो ताची सुखी तावन तो शिकलो ना इतलें 15 चॅप्टर 15 येता आसतना थंयसर आनी एक परीक्षा ताची
अमालेकितांक तो लढाई करता थंयसर आणि त्या रायाक त्यांच्या रायाक तो आगाग वर्स 8 परतून 8व्या वचनात आम्ही पळयता थंयसर ताणें बरयला ताणें अमालेकिताच्या राया आगागाक जिवो धरलो पूण उरलेल्या सर लोकांचो तालवारीन पुरतो संहार केलो. सावलान त्याच्या सैनिकांनी आगागाक बऱ्यांतल्या बऱ्या बोकऱ्यांक पाड्यांक आणि शेलयांक आणि मोलादीक आसा ते सगळे नाश करीन सोडले. हलक्या आणि उपकाराक पडनातले सगळे तांणी नाश केले. ऍक्च्युअली हांगा कितें सांगता देव ताका वोस आनी अमेरिकाचेर दाड घाल वर्स 3 तिसऱ्या आणि जे सगळे तांचे कडेन आसा ताचो सत्यनाश कर, तांची दया करी नाका. ओके, हांगासर मस्त मस्त संगती आसात. आमकां ते समजोवंक आज आमी सकना जावंक पुरो कित्याक देवान अशें पुरा केलें मनशाचो जीव काडून की सोडले सकट म्हणून सांगून. ओके, त्या संगती विशयान आतां आमी उलोवंक वचना. बघा देवान सांगलें ताणें कितें सांगलें की देवान एक्सक्यूज मी ते सकट ताणें पाळूंक ना. आणि आमी पळयता सक्कड ताणें नाश करी आसलें पूण पळयता आसतना ताणें ते बरे बऱ्यांतल्या बऱ्या बोकऱ्यांक पाड्यांक आनी शेलयांक आनी मोलादीक आसा ते सगळे नाश करून सोडले. हलक्या आनी उपकाराक पडनातले सगळे तांणी नाश केले, सक्कड नाश करूंक सांगले. पूण ताणें काल कितें केलें, प्रयोजनाक पडनातले हलक्या आनी प्रयोजनाक पडनातले सक्कड हलक्या आनी उपकाराक पडनातले सगळे तांणी नाश केले. आणि कितें सांगता देवाचे उतार मुखार तेन्ना सोरेसपरान सांबलाक म्हळें हांवें सावलाक राय केलो म्हणून म्हाका सुस रे बगतात, कित्याक तो म्हजे तावन पयस सरला आनी म्हजे आदेश ताणें पाळूंक ना. हे सकट गॉड टेस्ट हिम अगेन, परतून एक फावटी ताका एक अवकाश आसा आपली चूक सारकी करच्या खातीर. आनी परतून तो सुलवता आनी देव ताका तिरस्कार करता. ओके, ऑन दी अदर हँड आमी पळयता दाविदा विशयांत. ओके, दाविदा विशयांत दावीद कितें करता, सौल ताका तिरस्कार करतना सौलाक कळीत आसा देवान मागलेलो, देवान विंचलेलो तो मुकलो राय तो जावन आसा म्हणून ताका कळल्यार साऊल ताका लागाड काडूंक जिवेशी मारूंक तो सोदतालो म्हणल्यार आमी पळयता देवाच्या उतरांत. आनी तशें करता आसतना दोन घडयांची ते एक अवकाश मेळटात दाविदाक सावलाक लागाड काडूंक, ताका सोलवंक आनी ताका राय जावंक. कित्याक देवान कोणाक तिरस्कार केला, सावलाक तिरस्कार केला. दाविदाक एनॉयंट केला, ताका अभिषेक केला, ताच्या विशयान देवान साक्ष दिल्या. आनी ताणें सांगलां आमी 17व्या अध्यायान 1 सॅम्युएल 17 आमी पळयता मनशान पळोवचें कितें भायलें पूण देव काळीज पळयता. आनी देवान विंचला कोणाक, ताच्या काळज सांगडो विंचला, ताची अपेक्षा सोर जारी करतलो म्हणून सांगून. हे सक्कड जावन अभिषेक ताका दिल्या उपरांत तो राय तक्षण जायना. साऊल ताका कश्ट दिता, दग दिता, ताका जीवशी मारूंक सोदता आनी ताचे रायाचे रावलेर सोडून दावाजे पडटा. आनी तरी एक तें जाता आसतना आमी पळयता 1 सॅम्युएल 24 आनी 26 दोन अध्यायांनी आमी पळयता. चॅप्टर 24 आनी 26 दोनी अध्यायांनी आमी पळयता कितें जावचें. दाविदाक ते अवकाश मेळटा ताका सोलोवच्याक, दाविदाक सोलोवंक अवकाश मेळटा पूण कितें करता दावीद, ताका जीवशी मारूंक अवकाश मेळटा पूण दावीद आपलो हात ताच्या विरोध तो उखलना. तो सांगता 24 आमी सगळे चॅप्टरान आमी वाचल्यार आमकां कळटा डिटेल्स. हांव स्पेसिफीक वर्साक मात येता थंयसर स्पेसिफीक त्या वचनाक 6वें वचन वर्स 6 आमी अशें वाचता थंयसर. दाविदाच्या मनशान ताका सांगलें वर्स 5 हांव तुज्या दुस्मनाक तुज्या हातान घालतलो आनी तुका बरें दिसता तशें ताका कर. अशें ज्या दिसा विशीं सोरेसपरान तुका सांगलें तो दीस आज पावला. दावीद उठलो आनी लिपसोर्या ताणें सावलाच्या दगल्याची देग कातरली
पूण उपरांत सावलाच्या दगल्याची देग आपणे कातरली म्हणून दाविदाचे अंतस्करण कांतो जस्ट ताचो जीव सयत काडूं ना ताणें फकत ताचो त्याच्या दगल्याची ती ताची देग ती कातरून तो काडटा आनी तेंच ताका कांतोंक लागलें ताचें काळीज कसलें एक देवाक भियोवचें तसलें एक काळीज ताचें तें आसलें साऊल थंयसर राय जावन आसलो साऊलाक अभिषेक मेळ्ळो म्हणलें ताचे तावन देव ताका तिरस्कार केला जाल्यार दावीद ताच्या विरोध आपलो हात उबारूंक फाटीं करता तो भियेता आनी ताचें काळीज ताचें अंतस्करण ताका कांतोंक लागलें ताणें आपल्या मनशांक म्हळें म्हज्या धन्याक सरस्पराच्या अभिषिक्ताक असली करणी करूंक ताचेर म्हजो हात उबारूंक सरस्पर म्हाका निर्मिना जावं कित्याक तो सरस्पराचो अभिषिक्त 7वें वचन ह्या उतरांनी दाविदान आपल्या मनशांक आडायले आनी सावलाचेर आक्रमण करूंक तांकां दिलें ना ओके सो दिस अगेन वॉज अ टेस्ट फॉर डेविड दाविदाची देव खंडीत परीक्षा थंयसर करता आसलो दाविदान ताका जिवेशी मारी येते पूण तो सांगता देवाच्या अभिषेक्ता विरोध म्हजो हात हांव उबारिना आनी 26 येताना आनी उपरांत सावलाक तो सांगता सयत तशें अशें म्हाका तुजो जीव काडयो तो पूण हांवें तशें करूं ना तुज्या हाताचो तुज्या दगल्याचो देग हांवें कातरल्या आनी म्हाका तूं कित्याक कश्ट दिताय तुज्या विरोध हांव ना म्हूण तो सांगता सक्कड आनी सावलाक ताची चुकीची ताका त्या वेळाचेर ताका ते एक कितें म्हणटा ताची वळख जाता ताका कळटा ताच्या अंतस्करणांत कळटा आपणे कच्ची सूख दावीद कसलेच सूख ना पूण ते थोड्या वेळाक मात्र आनी तो ताका सांगता तुजे विरोध हांव आनी मुखार हें करना म्हणून थंयसर चलता पूण आनी ते बसावणी केल्या उपरांत 26 अध्याय घेतना परतून तशेंच ताका तो फाटल्यान सैनाक खाण घेवन ताका धरूंक तो वेता 26 परतून तशेंच ताका आनी एक अवकाश मेळटा थंयसर एका जाग्याचेर ते रावता आसतना 26व्या अध्यायांत ते खंयसर आसात की थंयसर ते येतात रातीक येतात आनी ते न्हिदोन आसता आसतना दावीद त्या अभिशय म्हणल्या ताच्या सांगाता आसलेल्या एका योधाक सांगाता घेवन तो वेता परतून 8वें वचन ओके आमी येदोळ मातसो पळयले सक्कडी 8व्या वचनांत आज आमी पळयते आसा 8व्या वचनांत अशें सांगता अभिशयन दाविदाक म्हळें आज सरस्परान तुज्या दुस्मनाक तुज्या हातांत घाला हांव ताका आतां बाल्याच्या एकाच मारान धरणीक किळायता हांवें ताका 2 फावटी मारची गरज पडची ना पूण दाविदान अभिशयाक म्हळें ताका मारी नाका कित्याक सर्वस्पराच्या अभिषिक्ताचेर हात उबारतेल्याक केस्त मेळनासतना वसात दाविदान फुडें उलोवन म्हळें जिव्या सरस्पराचो सोपूत सरस्परूस ताका मारतलो वा ताणें मरचो दीस येतलो वा तो झुजाक वेतलो आनी ताचो नाश जातलो सरस्पराच्या अभिषेक्ताचेर हात उबारूंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मिना जावं पूण आतां ताचे तकले लागीं आसलो बालो आनी उदकाचो कळसो घे आनी आमी वसया उपरांत ते घेवन वेतात आनी उपरांत दावीद ताका पयसतावन ताका उलो मारून सांगता अशें केलां हांव तुका परतून हांवें तुका जिवेशी मारी येते पूण तशें हांवें करूंक ना हांव तुजे विरोध हांव काम करना म्हूण सांगून सी द एटिट्यूड ऑफ डेविड दाविदाची ती एक ताचें काळीज पळया ताका तो दगदोनी दिता ताका जीवशी मारूंक सोदता साऊल तरी तो व्हॉट ही रेकग्नायझस इज God's anointing was upon him. तो जावन आसा राय देवान म्हाका आणखी राय करूंक ना म्हूण सांगून ते जावन आसा देवाक त्या तसल्या संगतींनी पाशा जाता आसतना एक कलतें काळीज देवा मुखार देवान म्हाका तांतू वसोंक केलां जाल्यार इफ God has allowed somebody to curse me. God has allowed somebody to persecute me. God has allowed somebody to stand up against me. Then why should I fight it? या तांकां लुकसाण हांवें कित्याक करूंक जाय जे हांव तें करना देवच तें करूं दी म्हणून देवाक तो सोडटा ओके आनी एक दाविदाच्या जिवितांत आनी एक संगत म्हाका पळोवंक जाय जे आनी ती जावन आसा 2 सॅम्युएल चॅप्टर 16 वर्सेस 5 to 14 ते 5 तावन 14वें वचन दाविदान खंयचेच संगती ताच्या हातांत घेवंक
तो वचूंक ना, फुडें सरूंक ना. आतां कितें जाता, तो राय जाला ऑलरेडी. 2 सॅम्युएल चॅप्टर 16 16व्या अध्यायांत 5 ते 14 आमी पळयता अब्सोलोमान ताचे विरोध ते करचे. तसोच पूत ताचे विरोध करता, घुटमळ करता आनी ताका तो राय जावंक तो मुखार सरता आनी दाविदाक तो कितें करता, दाविदाक पोळ दवचे बरी करता. आमकां मस्त मस्त संगती आसात आमकां शिकोवंक, पूण आमच्या आयच्या बायबल स्टडीक आमी ते सीमीत दवरया. आनी ते कितें कितें जावन आसा थंयसर तो अब्सोलोमान तो पोळन दवरता, तो पोळन दवरता. God allows it. देवान सोडलें कित्याक? ताचो अभिषेक न्हय न्ही, ताच्या काळजो सांगडो न्हय न्ही, ताचो मोगासो न्हय न्ही, ताची सर अपेक्षा जारी करतलो न्हय न्ही, तरी गॉड अलाउड. देवान ताका वसोंक ताका सोडलें. दावीद राय बहुरिमाक पावलो तेन्ना सावलाच्या घराण्याच्या वंशाचो तो धांवते आसतना ह्या जाग्याक पावतना सावलाच्या घराण्याच्या वंशाचो एक मनीस भायर आयलो. तो गेराचो पूत आनी ताचें नांव शिमेय. तो शिराप घालीत भायर आयलो. ताणें दाविदाचेर आनी दावीद रायाच्या सर सेवकाचेर फातर उडयले. सगळो लोक आनी सर सैनीक दाविदाच्या उजव्याक आनी दाव्याक आसले. शिमेयन शिराप घालून म्हळें, कुणीगारा, दुष्ट्या, पयसर पयसर, सावलाच्या जाग्यार तूं राय जालोय, पूण तुवें सावलाच्या घराण्यांत वारयल्ल्या रक्ताचो अपराध सरसपर्यंत तुज्या माथ्यार बेजासो केला. ताणें कसलो रगात वारयले, ताणें कितें ताच्या विरोध हात तो उबार नातलो, तो ताच्या घराण्याच्या रगात वारयता गी तो. तरी असलो शिरापाचेर घालता. ताणें करनातलें तें जाल्यार ताचेर तो फॉल्स एक्युजेशन ताचे वयर अपराध सरसपर्यंत तुज्या माथ्यार बेजासो केला. आनी सरसपरान राज तुज्या पुता अब्सोलोमाच्या हातांत घाला. आतां विघ्नांत तूं संपटलाय, कित्याक तूं एक कुणीगार. तेन्ना जेरुयाच्या पुता अभिशायन रायाक म्हळें, तसो अभिशाय सावलाक मारता म्हणून सांगलो. तो म्हणटा, हो मेल्लो पेटो, राया म्हज्या दुयेचेर कित्याक शिराप घालता? दया करून म्हाका वसूंक दी आनी हांव ताची तकली कापून उडयता. पूण रायान जाप दिली, जेरुयाच्या पुतानो, मुजें तुमकां कित्याक पडून वचोंक जाय? तो शिराप घालूं सरसपरान ताका अशें सांगलां जावेत, दाविदाचेर शिराप घाल. तर ताणें अशें कित्याक केलें म्हूण विचारूंक कोणाक हक्क आसा? त्या भायर दाविदान अभिषेक आनी ताच्या सर सेवकांक म्हळें, पळया, म्हाका जल्मल्लो म्हजोच पूत म्हजो जीव काडूंक सोदता जाल्यार कितलें चड बेगमी वंशाच्या हाणें करूं नये. ताका ताचे इतल्याक सोडा आनी तो शिराप घालूं, कित्याक सरसपरानच ताका सांगलां. ओके, ताका सांगलां म्हूण हांगासर आसा, बट आय थिंक इंग्लीश सेज that God has allowed him. Okay. ओके, थंयसर अलाउड न्ही, थंयसर उतार अशें सांगता, देवानच ताच्या मतीन गेला. गॉड हॅज ऑर्डर्ड हिम म्हणून सांगून. ओके, it may not be true, but God has allowed it. If he has permitted, then why I should take his head off? ताची तकली काडूंक हांवें कित्याक फर्मावचें म्हूण तो सांगता. दाविदाचे एटिट्यूड. तर आमचे एटिट्यूड कशें? सो मे गॉड स्पीक टू ऑल ऑफ अस, हांगासर आशिल्ल्यांक, म्हाका आनी आमकां सगळ्यांक, आनी उपरांत आयकतल्यांक. देव आमच्या काळजांत उलोवं दी. कशें आमी रिएक्ट करता आमी कश्टांच्या परिस्थितींत पाशार जाता आसतना, आमचे विरोध लोक उलयता आसतना, आमचे विरोध गुटमळ करता आसतना, आमच्या फाटल्यान गुटमळ करता आसतना, मस्त जाण करतात. तुज्या विरोध जावेत, म्हज्या विरोध जावेत, आमकां कळीत ना जावेत, या आमकां कळीत आसा जावेत. आमकां कळीत जातना आमी कितें करता, कितें आमी करी जाय. हातूंत देवाचे उतार हांगासर उतरांत आमी पळयता. जॉबाची आनी एक उदाहरण जॉबाचें आमी घेवया, आनी थंयसर आयची स्टडी हांव रावयतां, आनी नेक्स्ट स्टडींत आमचें तें कन्क्लुजन आमी करता. सो कितें जॉबाच्या जिवितांत पयल्या त्या वचनांत अध्यायांत आमी पळयता, देवान ताचे विशयान साक्ष दिवची. तसलो एक मनीस देवाक मेसलो तसलो, देवाक भियोवचो,
ताचे तसलो दुसरो कोणूच ना म्हणून सैतानाक तो चॅलेंज करता. तसल्या मनशाक तो पळय लागी म्हज्या त्या सेवकाक ताचे तितलो प्रामाणीक मनीस दुसरो ना म्हण थसल्या व्यक्तीक वाय ही शूड सफर. आम्ही पळय ते आरंभारत आमच्या स्टडींत आम्ही पळयले. आमच्या सुखे वरवीं जाऊया, दुसऱ्यांच्या सुखे वरवीं जाऊया, दुसऱ्यांच्या ग्रीडा वरवीं जाऊयात. झगडीं कित्याक जातात, थोडे फावटी लढाया जातात, झुजां कित्याक जातात, युक्रेन रशियामध्ये जाऊयात, या हेर खंयच्या वर्ल्ड वॉर्स. वाय कितले कितले ते नेमते innocent people who have not done, they suffered, they died. मस्तपटी आम्ही पळयतो. तसल्या संगती आम्ही पळयतो. हांगासरी एक प्रामाणीक मनीस देवाक मेसवसो, देवाक भियेवसो, खंय आपणाच्या भुरग्यान सुखी केल्या जावया, तांणी पार्टी करता आसतना, तांणी सांगाता मेळोन गमाता करता आसतना तांचे खातीर सॅक्रिफायस भेटोवन तसलो मनीस एक सेन्सिटिव्ह काळीज आसलो, गॉड फियरिंग, नेवर वॉन्ट टू कसली एक पाताक कळीत नासतना तांणी पाताक केला जावयात म्हूण सांगून तांचे खातीर सॅक्रिफायस भेटोवंक आसलो मनीस. आनी तसल्या मनीस चॅप्टर 1 वर्स 20 आनी 22 आमी पळयता. ताचे ते काळीज सैतानान ताका आपट आसतना, ताचे प्रॉपर्टी आपट आसतना, ताचे कुटुंब आपट आसतना, थंयसर देसवाट जाता आसतना, लुकसाण जाता आसतना, ताचे ते दायज आस्त बदीक पुरा ते आपट आसतना, ताका नस जाता आसतना ताचे एटिट्यूड आमी पळोवया. कितें सांगता ते वर्स 20 आमी वाचता तेन्ना ती खबर ताका मेळटा सक्कड ते ताची भुरगीं आनी ताची आस्त बदीक बोकरे गोरवां सक्कड पुरा ते नाश जावन चलता आसतना ती खबर ताका मेळिल्ले तक्षण वर्स 20 सांगता तेन्ना जोब उठलो, ताणें आपलो दोगलो पिंजलो, आपले केस तासले आनी तो धरणीर पडलो. कॅन यू इमॅजिन? या सगळ्या विघ्नांत 22व्या वचनांत आमी वाचता, ह्या सगळ्या विघ्नांत जॉबान पाता करूंक ना आनी देवा विरोध कसलेंच अनुचित उलोवंक ना. कित्याक म्हूण ताणें विचारूंक ना. बदलाक ताचे विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांत तो भायर सरलो, विणगो हांव परतून वेतलो, सरस्परान दिले, सरस्परान काडून व्हेले, सरस्पराचें नांव सदैव जावं. वॉट एन एटिट्यूड. कसलो एक एटिट्यूड, कसलो एक मनोभाव. वर्स 15 ताच्याच अध्यायांत आमी पळोवया. 13 वर्स 15 ते आमकां मस्त दोत आसा जावं, दो ही स्ले मी स्टील आय विल ट्रस्ट हिम. तो म्हाका जिवेशी मारीत जाल्यार हांव ताचेरच पातयेतलो. ताणें म्हाका जीवशी मारूं येत, हांव ताची वाट पळयता, म्हजें साल समकन बरें म्हूण हांव ताचे मुखार रुजू करतलो. ओके, सो ट्रान्सलेशन तितलें बरें ना तें. सो थंयसर कितें सांगता, दो ही स्ले मी स्टील आय विल ट्रस्ट हिम. तो म्हाका जिवेशी मारीत तरी हांव ताचेरच बरो वचतलो, ताचेरच विश्वास दवरतलो, ताचेरच हांव होंदवून रावतलो. कश्ट येत आसतना, दगदग येत आसतना, तितले त्या रितीचे कश्ट येत आसतना ताचे ते आनी तो विश्वासी रावलो देखून. जॉब 42 वर्सेस 10 to 12 ते आमी पळोवया. देन सरस्परान जॉबाची ग्रेस काही पाटी दिली. सरस्परान ताका आदी आसलें त्या प्रास दोड्या मापान दिलें. 12 आमी पळयता, सरस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसांचेर घाल्ले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशिर्वाद घाले. ताचे कडेन 14,000 बोकरे, 6,000 करी
1000 बैलांची जोतां आणि 1000 गाडवां असली. ताका 7 पूत आणि तेगी दुवा असली. ओके, आणि डिटेल्स पुरा थंयसर दिला. देवान आशीर्वाद केले. टेस्टिंगान तो पास जालो. ही पास्ट ग्रेड ताचे ते एकले तो ते कितें आमी पळयता ते तिनी शब्द आमी पळोवचे जाल्यार आपयल्ले, चोजन, विंचलेले आणि विश्वासी. रेव्हलेशन 17:14 आमी पळयल्ले. ते कशें कळटे, कशें कळटा? इट्स ओनली थ्रू टेस्टिंग. It is through trials. It is through suffering. It's through affliction. It is through loss. It is through pain. ते सगळं येत असताना, त्या सगळ्याच्या मोदेगात उणेपण बघत असताना त्या हर एकाच्या मोदेगात सो ते पर्पज कितें आमकां टेस्ट करूंक. टेस्ट फॉर वॉट? फॉर ग्रेटर थिंग्स. ते चडीत आमकां पळोवचे खातीर, चडीत देवाचें काम आमचें थंय जावचे खातीर, चडीत आमकां आशिर्वाद मेळचे खातीर, चडीत आमी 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 उण्या संगतींनी आमी विश्वासी रावता आसतना, फेथफूल इन लिटल थिंग्स. ते असल्या संगतींनी आमी टेस्ट जाता आसतना, ल्हान संगतींनी आमी टेस्ट जाता आसतना, आमी विश्वासी रावता आसतना सो चडीत आमच्या अधीन जावचे खातीर जॉबाक जाल्ले बरी, जुजेक जाल्ले बरी इजिप्तांत, आनी मस्तू जाणांक तशें जाल्ले बरी, आनी जॉबाक जाल्ले बरी, दाविदाक जाल्ले बरी. ते कितें ते टेस्ट जाता आसतना वॉज फाउंड फेथफूल. एलिशा कितें आमी पळयता, इवन एलिशा फेथफूल. ताचें काम कितें करूंक आसलें, ताची सेवा करूंक, he waited for his time. अब्सलोमा बरी, अब्सलोमान कितें केलें, ताच्या वेळाक राखून रवयते जालें. वी डोंट नो. पूण तो कितें जालो, तो ताच्या दाविदान केल्ले बरी न्ही बगार अभिषेकता वयर हात ताणें उबारलो. आपल्याच बापाय विरोध ताणें घुटमळ केली. तो सांगा लागलो, कितें प्रकारी लागलो तो, सो हांव राय जाल्यार अशें करतलो म्हूण सांगून. कोण स्थानाचेर आसलो गे ताचें स्थान अपहरसूंक ताणें घुटमळ केलो. तसल्या संगतींनी दावीद विश्वासी रावलो. ताचे विरोध तशें करता आसतना, आमचे विरोध दुसऱ्यांनी घुटमळ करता आसतना, आमच्या कामाच्या जाग्यार जावया, आमी सेवा करचे कडेन जावया, दुसरे आमचे विरोध घुटमळ करतीत जाल्यार त्या वेळा आमचे एटिट्यूड कितें, करतेल्या विरोध, आमच्या विरोध उलयतेल्या विरोध, शिमेच्या विरोध, शिमे तो रायाक शिराप घालता आसतना तशें आमकां कोणी करतीत जाल्यार तांच्या विशयांत आमचो मनोभाव कसलो. देव सगळें पळयता. म्हाका आनी तुका आज तो आमचे काळीज तो पळयता. सो आमकां आमच्या सन्निवेशांनी ताका फेथफूल रावंक देव आमकां कृपा दिवं. Right now, many of us may be going through tests. हांव जावंक पुरो. आमी हर एकली ते एका टेस्टांतल्यान देव पाशार करता जावंक पुरो. मे बी this even this study may be prophetic for some of us, including me. What is our attitude? देवाच्या हातांत आमी सुरक्षीत, देवान आपयलेले तांतू आमी विश्वासी जावन रावंक. That God may find us faithful to the testing. आमकां ताचे तावन प्रमोशन येवचें म्हणल्यार आमी उडास घेवन आमी रावता जाल्यार जाल्यार देव आमकां ताणें खंयच्या एका संगतीक ताचें तें योजना आसा की त्या योजनाक तो व्हरून पावयतलो. जोसेफ reached where he was supposed to. ताचें तें स्वपान देवान ताणें पुर्तें केलें. दाविदाक कितें खंयच्या खातीर विंचलो गी, अभिषिक्त केलो गी, तें ताणें नीज केलें आखरेक. दाविदान सांगले पर्यंत जालें. कितें जालें, ताणें तांच्या विरोध हात उखल्लो ना, ताचे विरोध हात उखल्लो ना. बगार तो झुजाक गेल्ले कडेन देवान ताका दाविदाक वाट उक्ती केली. सो आमच्या सन्निवेशांनी आमी वाट करूंक वचचे नाका. आमी देवाक काम करूंक सोडया. देवान आमची परीक्षा पळयत आसतना आमी फेथफूल ताका मेळया. तर आमी मागणी करया, देवाक समर्पण
समर्पण दिवया. देवा कालतीमान घालया, एकामेका खातीर मागया. हांगासर म्हूण न्ही, तेरा वेळार आमी मागया. देवा आमकां सगळ्यांक एक विश्वासी जावचे खातीर आमी आपयलेले मात न्ही, आमकां सगळ्यांक आपोवणें मेळना. मस्त जाणांक बायलांक आपोवणें मेळना. पूण आमी तातूंत आपोवणें मेळिल्ल्या पैकींतले देव आमकां विंचून काडून दी. सर्तीक फळ दिवचे खातीर विंचून काडूंक. ते कशें विंचून काडटा? आमकां टेस्ट करता तो, आमची परीक्षा पळयता. आमी पाशार जाता आसतना, कश्टांतल्यान पाशार जाता आसतना, असल्या सकट संगतींनी पाशार जाता आसतना आमी ते पळयल्ल्या त्या संगतींतल्यान पाशार जातना ताचेर बेस्ड ऑन आवर रिएक्शन, आवर रेस्पॉन्स, आमची ती प्रतिक्रिया आनी आमचें तें स्पंदन ताचेर होंदून आमकां देवाचे उतार येता आसतना, सभेंत उतार येता आसतना, आमकां करेक्शन मेळटा आसतना हर एकांत आमी कशें तें घेता, कशें आमची प्रतिक्रिया देव आमकां एलाव करता आसतना डिलिंग्सांत हर एकांत आमी पाशार जाता आसतना आमची प्रतिक्रिया कसली देवा मुखार आनी मनशा मुखार, आमची देख कसली, त्या सर्वाचेर होंदून God chose us from among the called ones. He chose us, some people. हर एकल्याक तो विंचून काडना त्या उंचल्या स्थाना खातीर, चडीत कामाक, चडीत संगती खातीर तो विंचून काडटा. कोणाक? ते सकड ते तांचे ते एक देवाक समर्पण, तांचे काळीज, तांचो अभिप्राय, मनोभाव, स्पंदन ते सकड पळोवन आनी तांतूय परतून तो इट विल गो ऑन. केदाळे आमी चिंतचे नाका आतां मुग्धले आनी टेस्ट ना म्हूण सांगून, आनी आसा ते मुखार एकान तावन आनी एक नेक्स्ट टायम येता आसतना आनी कितें कशें कठीण आसूंक पुरो. जुजाच्या जिवितांत तशेंच जालें, हर एकल्याच्या जिवितांत. बट दॅट इज द वे फॉर गॉड्स प्रमोशन. हे देवाचे वाट जावन आसा आमकां व्हरून पावच्या खातीर. देखून आमी खंयच्या स्थितींत परिस्थितींत वेता आसतना देव आमकां कृपा दिवं दी. ताका समर्पण करून आमी रावोंक, विश्वासी जावन रावोंक आमी मागणें करया. मंगळा बापा, आमी तुज्या पांया तळा येता. तुज्या उतरां मोरिफात म्हजे कडेन तूं उलय, आमकां सगळ्यां कडेन तूं उलयलय आनी हे एक आशिर्वाद जावन दी सुद्या आमकां. आमी कितें शिकता ते आमकां बॉल दिवं दी, दादोसकायेचें जावन दी, एनकरेजमेंट हाडून दी आनी आमी असल्या स्थितींत पाशार जावन चलता आसतना सोम्या तूंच आमकां सांबाळ, तूंच आमकां बॉल तूं दी, तूंच आमकां उडासा काड कितें आमी शिकून आसा आनी तुका आमी विश्वासी जावन मेळोंक, तुका आमी तुवें आशिल्ले त्या स्थानाचेर मेळोंक आनी आमचे तावन तुका चड आनी चड महिमा जावंक तूं साध्य कर म्हूण आमी मागता सोम्या. तूंच आमकां कृपा दी. हांगासर कोणीय तसल्या एका परिस्थितींत आसा जाल्यार एक सवाल आमकां दोसता जाल्यार देवा कित्याक हे दाडा तुज्या आत्म्याचो ताळो, तुज्या उतरां तावन बुजावण, तुजें धैर्य, तुजी कृपा आमकां हर एकल्याक ती वळोवन दी, कती वळोवन दी, म्हज्या कुटुंबाच्यांक वळोवन दी, हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक ती वळोवन दी सोम्या. ह्या सभेंत आसलेल्या कोणाय तसल्या एका परिस्थितींत आसत जाल्यार, कामाच्या जाग्याचेर तसल्या परिस्थितींत आसत जाल्यार, शेजारच्या त्या परिस्थितींत तशें आसत जाल्यार, कुटुंबाच्या भितर तशें आसा जाल्यार, त्या सभेंत तशें आसा जाल्यार कोणाय हर एका संगतींनी आमच्या संबंधांत, आमच्या वेव्हारांत सोम्या हर एकांत तुका काम करूंक अवकाश दिवची, तुका विश्वासी जावची, एक सेन्सिटीव आसची, डिझर्निंग आसची सोम्या. खंय तावन ते कित्या वरवीं ते म्हज्या कर्तुवा वरवीं गी, म्हज्या सुखी वरवीं गी, सैतानाच्या अटॅका वरवीं गी, देवाच्या मांडा वरवीं प्रमाणे गी म्हणून ते जाणा जावंक तुजी कृपा आमी मागता सोम्या. आनी हर एकांती तुका आमी अधीन जावन रावन, दुस्मनाक विरोध रावन तुजी खुशी करची तसले, तुजी खुशी स्वच्छ तसले जावन तुका महिमा दिवंक आमकां हर एकल्याक तूं साध्य कर. ह्या वेळा खातीर तुका अर्घ दिता. सर महिमा, सर स्तुती, सर आराधन आनी सर आमचो मोग तुकाच समर्पण दिता मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन.